हांव पयरी पूर्णिमाक सांगला ते संजीव लांगडीच कसं नाही खाव नका म्हणून. तिका कसं नाही दायनी काय, हा फातोर खावन जिरोंग घेतल दिसता ती, तिका कसं नाही दायनी. जाल्यार आजी ताका लांगडी कडे पोलिसांच्या येईल खंय आनी कसा पुरा काणी धरला की आबा तिक तितले विशय गोत्तसील खंय मुखार आनी कसांकी मुखार वचना. विनायकान उरलेल म्हण कितें जातास मो? थंय सगळं लेद्राक मगेले प्रीती असेल म्हणके दाखोवन हांग इतलें वर्ट जावन दरदरी तांडून हाडतस मुरे. तूं करचे कामाक दरदरी तांडून नाक सोडी. कितले म्हणल्यार मिगेले जन्म दिला नव्हे खरं मम्मी गेले यो. ये विनायका कसले तशी दरदरी तांडून हाडतस? हंगा बसते की ना आम्हाला गोत्ता. पुता एक दोन हिज्जे मुखार आपण हरतवे. अय्यो देवा, तुम कसन धरले कसं रे विनायका? पिल्लेल चड जावन खंय दो पडली की कसन रे? पिल्लेले खाल्लेले चड दल नाही अम्मा. आजी तुगेल बमणाक व्हड सन्मान दिल्ले. इतले भितर पेपरार येवका आशिल्ले. हांव चुक्केल गो मारायती. पाप मस्त खुशीन तो ताका दुःख रण्य तडसूच्या दत्ताना चूर ते खुर्चेर बस करे. हा हा गुर बैसत म्हणता. हा त्या खबर कसं म्हणू आत्ता संगती. हो सांग ना, कसकसन घनंदारी काम केल्ले, कसा पुरा दल्ले, सन्मान कशी दल्ले, हांव कशी चुकेले, कसले चुकेले पुरं सांग ना. तो पळयल्यार सन्मान केले म्हणता, तुम्ही पळयल्यार तोंड शिकोवन घेतली ती. कसन विशय हो समज संगती. सावित्री ते ते हांव घराक हे प्र खुर्ची हे ते प्र हाडली पळय, हे प्र खंय दुखून आयल म्हणून गोतस की तुका? त्या प्र घेवन हांव कसन परीक्षा बरोवच्या वचकावे खंय दुखून जाल्यार ते तुमी हाडलेल नव्हे. ताका न्ही तुमगेले तोंड शिष्याक कसन संबंद? हा मा खंय दुखून हाडल्यार म्हाका कितें म्हणटा पळय, हेंची तुगेली हेंची बुद्धीची. आज अन्नाक पोलीस स्टेशनाक मेटले चोडतशी केल्लेले. हा कसन म्हणलें? पोलीस स्टेशना मेटले चोडतशी कसन म्हण समज सांगत म्हाका. पूर्णी म्हणलेला बा संजीवल बेकरीक पोलिसांची पुरा येयली ती, म्हाका विशय कसो म्हण कळ्ळी. हांव पोलिसा पळोवन भिवन वापस येयली म्हणून. तुमी पळयल्या पोलीस स्टेशना वचची तशी धरले म्हणून कसं म्हण समज सांगत. हो तितले भितरी पूर्णिमाका काही विशय कळ्ळे, अर्धंबर्ध मात्र कळ्ळे तिका. यो देवा, तिका पूर्ती विशय कळ्ळेले जाल्यार आमी येवचे भितरी तूं आरती तट्टे दवरून घेवन रेडी जावन आसतासली. छे कसन काम जाल्लें पळय. विनायका कसन विशय म्हणून समज सांग. तुका ल्हान आजी सांगची बरी दिसना, तूंच सांग. अम्मा ती कोणकी एक बायल मनीशी गुरबीण जाल्या ताका कारण वैकुंठ मामू म्हणून तुका पूर्णिमा कंदवा सांगला की? होय रे माराया, तिने म्हाका सांगिल्लें. सगळे गांव पुरो ते प्रचार धरला खंय मू. मागीर म्हाका तांगेले घरा वचचें दाय न्ही रे. वचका म्हण लेटली पूर्णिमात नाक म्हणली तांगेले घरान तुका कशें की दोन पार्टी धरला. हाका पुरा कारण सुब्राय म्हणून कोण तो सत्येंद्र वनमाला आनी ती वंदना पुरा तुमगेले वरी कोपलीन ती तशें पुरा म्हणलें रे. मागीर हांव ते बगे चड आलोचन कर न्ही. हा ते दव तुका लग्नाला मात्र राहिला की कशी? अय्यो हांव तसलें काम कर न्ही गो. हा वय गो वय गो, तुगेले बमणान तसल कसं काम कर न्ही. वैकुंठ मामाल वैरी आपादन गल्लेल मात्र होय. अय्यो समज सांग मारया. अण्णन ते बायल मनशान सेरून पितुरी कोर्न वैकुंठ मामाल वैरी नाकदल आपादन घालून तांगेले की 40 लक्ष वसुली करूंक भायर सरलेली ती. देव सोडतवे सांग. हा वनमालक्कन तिगेले भावाक सांगले खंय ही बायल मनीशी तितली भितरी हांग गुंडांत्र केलेले पावनी म्हूण तांगेले गांवात चमकलेले खंय सिरकून पडली. आतां अन्नल सत्य भायर येयले. इतलें न्हय गो अम्मा, संजीव पोलीस स्टेशन वचक न्ही गो अरेस्ट जावच्या कारण तुगेल बम्मणोची ते पानीपुरी स्टॉल आशिल्ले पळय तूं आनी तार मागीर ಒಟ್ಟು वचून खावन जालेल पळय ते पानीपुरी अंगडी वेरे तुगेले बमणाल नांव आशिल्ले नांव दुसरेले अंगडी कारभार पुरा हागेल आशिल्ले हाण सांगिल्ले मी तितान केमिकल घाल न्हू कसं की पुरा केल्ले मागीर हागेल षडयंत्राक तो बली जाल्लो तो पोलीस स्टेशनात चमकलो तांगेले दुड्डू घेवन तांकां सोडून हाडले महानुभावा तुगेल बम्मूण अलियास मिगेल आनु. अय्यो अय्यो इतले पुरा कारभार केलेले तुम्ही म्हळ्यार हे पुरा घराक वस्तू मागीर तरकारी ते हे प्रहाण घालचे आशिल्ले म्हाका दुड दिवचे आशिल्ले तेचे दुड्डू की. हो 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 सावित्री मायेक आत्ता पुणी निमगू का म्हण दिसले नवे. आ हा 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 कसं नमने बम्मणू कसल नमने बायल तुमगेल निमिती सगळे गांवतूल पुरा उद्दार. म्हळ्यार संजीवले आत्ताच बेकरी वरे हंगेले नांव रसकी इतले तल्लरी दुरासी पळ हिका. नाही रे पुता ते पानीपुरी स्टॉल हांगेल नांव रसील म्हणलवे हेवे हंगेल नांव रसकी म्हण निमगिलेल रे. आत बेकरी छान रीती चलतस खंय मू पूर्णिमान सांगिला बा. हा बेकरी लायक रीतीर चलतास ताका कारण तांगेल प्रामाणिकते आनी श्रद्धे. संजीवाक चांग बुद्धी आयला आतां स्वंत जावन तो बिझनेस करता आसा. थंय बरें वांटे निमगुच्या गेल्लो तुगेल बम्मणो वांटे बदला खुंटे मेळ्ळे तागेल अण्णन ಕೂಡ್ಲೆ ಪೊಲೀಸ ಫೋನ್ केल्ले अशेण सत्यण्णय आयलो मागीर गांवतूल प्रवट्ट दलिंग ती कडेर पळयल्यार तुगेल बमणान आशिल्ल्यांक पूर्ती ब्लॅक मेल करून दुड्डू बाचूंक घेतला. ते दुड्डू कसं केल म्हूण तूची लाख निमगी. अय्यो तुमच्या कसं म्हण का तुमका. हा हा हगूर हगूर सावित्री माये आतां कोप्पून कसं नाही प्रयोजन ना. आशिल्ले हातपाय दवर न्हू तुमगेल दुड्डू जाल्यार तितलो वग्गी हांव पावयत म्हूण सांगू न्हू तुगेल बमणाक सोडोंक येवन घरा हाडला. सावित्री मिगेल सर्व चूक जाल्ले गो इतले दीस हांव तुका राणीशी पळोवन घेतला न्ही गो. तूं म्हाका सपोर्ट राबका गो. कसं न्ही सपोर्ट वे सपोर्ट येना सपोर्ट येना तुका कपटा भितर बंद करका. अय्यो देवा बमणान केलेले संपत्त बायल हेदवका बमणान केल चुकींत मात्र बायलेक पाल नाकवे. बंद करा ती बंद करा ते नाटका उत्र. विनायकान सांगील करेक्ट हांव केन्ना की तुमगेल जुट्टो हातान धरका आशिल्ले बिला सोडले चड जालें हांवें. पुरगो पुरगो आतां तूं व्हडली साच्या बायल मनीस म्हणके पोज दिवं नाका. अन्नाक तेन्नाची तुवें चिक्के हतबस्तार दवरका आशिल्ले पिवचे सूर केले तेन्नाची हें सम न्हय म्हणून चिक्की तुवें कंट्रोलार दवरका आशिल्ले. अन्नाक तोंडभर न्ही सौत मू अन्नान हे प्र घराक सामान हाडून घालतना तूं निमगेल निमगेल प्र घेवन दितना तेन्ना तुका हें दुड्डू खंय तुका नायले म्हण निमगुका म्हण कळ्ळी वे. आतां मर्याद रे बम्मूण बायल भितर वचा ती घरा मेट्ट चोडचो ना आनी भायर येवचो ना तुमी भितर आसका. हांव एक लायला मू तुमगेल पोटान तूं मिगेल प्रारब्ध कर्म हांव ती पूर्ती गोळ न्हू तिरसिता.